आणि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऑफ द एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा मिस्टर शर्मद रायतुरकर. खूप तेंप जालो, फाटली 3 वर्सां कंटिन्युअसली गोवन फिल्म फेस्टिवल ज्याची वाट पळयताले ते गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल 2025 10th एडिशन, 11th एडिशन एंड 12th एडिशन हे आमी आज अनाउन्स केला. हे द 4-day फिल्म फेस्टिवल उरतले विच इज ऑन द 14th, 15th, 16th आणि 17th ऑगस्ट. 14 तारखे दीस गोवन फिल्म फेस्टिवलाचें इनॉग्रेशन जातलें आणि 17 तारखे दिसा गोवन फिल्म फेस्टिवल 2025 हाजो क्लोजिंग सेरेमनी आसतलो. 4 दीस चलपी ह्या फिल्म फेस्टिवलाक आमी पळयता की सगळ्या जाणांक वेगवेगळ्या पद्दतीन पार्टिसिपेट जावपाचो संद आसतली. मुवी स्क्रिनींग जे आसतलें इट इज अलॉंग विथ द क्वेश्चन्स आन्सर सेशन्स एंड द वेरियस वर्कशॉप. In conversation sessions, the market interactions, knowledge series and information segments will be the part of these festivals. ह्या फावटी थोडेशे इंटरॅक्टीव जावचे आणि बाकीच्या सगळ्या जाणांक इन्वॉल्व जावपाची संद मेळची. इट इज नॉट ओन्ली द मुवी स्क्रिनींग बट त्याच बरोबर वर्कशॉप्स, बाकीचे मार्केट इंटरॅक्शन, नॉलेज सिरीज ह्या सारकेले सगळे आयटम्स जे आसा पळय ह्या फावटीच्या फिल्म फेस्टिवलान आमी इन्क्लूड केल्ले आसा. 48 hours short film making competitions during the pre-festival durations. Yeah, this year there will be having the short film making competition during the pre-festivals. Okay, the topic for the film festivals will be given. The movie makers have to submit their film within the 48 hours after the topic announced, and selected short films will be the screen during the festival and will also be given the prize money. ही खासियत असतली. The submission of the movies for the competition section of the festival will start from the tomorrow 17 June 2025 and last date of the submission will be the 7th July 2025. 20 दीस आसा तब्बल आपली फिल्म सबमिट करपा खातीर सगळ्या जाणांनी गोयच्या फिल्म फेस्टिवलांनी सबमिट करची. आणि डिटेल्स रिगार्डिंग द फिल्म फेस्टिवल विच इज ऑन अवर अवेलेबल ऑन अवर वेबसायट www.esg.co.in. ह्या हेजेर आमकां डिटेल प्रत्येक जाणांनी वयची. ह्या हातूंतल्यान 2 कॅटेगरीज आसा. एक कॅटेगरी जी आसा वीच फीचर फिल्म्स विल बी द 2 सेक्शन, कोंकणी आनी मराठी अशी 2 सेक्शनान आसतली फीचर फिल्म्स. आणि नॉन फीचर फिल्म्स विल बी द कंबायन सेक्शन फॉर द कोंकणी आनी मराठी लँग्वेज. हाज्या खातीर कंबायन दोनी लँग्वेजी कंबायन करून आसतले. म्हाका दिसता की हातूंतलो बाकीचो सगळो क्रायटेरिया 15% ऑफ द तितूंतले टेक्निशियन मस्ट बी द गोवन ओरिजीन हे सगळे क्रायटेरिया जे फिल्म्स आपले प्रोड्यूस करता त्या सगळ्या जाणांक खबर आसा. बट ताज्या व्यतिरिक्तूय बी आमी सगळे आमच्या सायटीचेर गेल्या उपरांत हे ताका मेळूं शकता. हाज्या व्यतिरिक्त आमच्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांचे ऑफिस आनी बाकीचो सगळो स्टाफ ह्या बाबतींत कोऑर्डिनेट करपा खातीर सदोतीत तांकां कॉन्टॅक्ट करचें ताज्या वयल्यान सगळे कडेन आसतलें. प्रायज मनी इट इज एन बेस्ट फिल्म द फर्स्ट प्रायज